गोंयांत पर्यटक येतात ही गोंयच्या पर्यटना खातीर फायदेशीर गजाल, मात हे पर्यटक गोंयचे नेम पाळिनासतना अशे उक्ताडार जेवण रांदतात, भौशीक सुवातेर सोरो पियेतात, टोलारय तांकां हे सिलिंडर व्हरपाक मान्यताय मेळटा. ही चिंतेची गजाल आसा. आरटीएक्स गोवा खातीर चीफ रिपोर्टर कॅन्सिल रॉड्रिक्स. बुलाओ रे, गाइड को बुलाओ. पिकनिक करे, पिकनिक के लिए आए हैं, पिकनिक के लिए आए हैं, पिकनिक कर रहे हैं, पिकनिक कर रहे हैं. किधर से आए हैं? गाड़ी, ये गाड़ी में लेके आए सिलेंडर? कहाँ से लेके आए सिलेंडर? इंडियन में. इंडियन से. इंडियन से नहीं, चेक पोस्ट में फाइन दिया. चेक पोस्ट पे फाइन दिया था? हाँ। कितना का फाइन दिया? चेक पोस्ट में कितना फाइन दिया? हिंदी कन्नड़ कन्नड़ उसको मालूम है ना? कन्नड़ सा हिंदी बरला बरला पहला हिंदी मारा, बाद में कन्नड़ा. सो फाइन कितना दिया? कितना दिया? हाँ, चेक पोस्ट पे दारू अंदर लाने के लिए कितना पैसा दिया? चेक पोस्ट इधर ले भैया. हाँ, इधर मार्केट में, बाहर में. बाहर में वो नहीं, चेक पोस्ट पे. चेक पोस्ट पे वो गैस के लिए कितना दिया? गैस के लिए हम 300 दिया. 300 दिया? हाँ, 3000 चेक पोस्ट में भर लेना. कौन टैक्स? कहाँ का चेक पोस्ट है? नहीं, किधर किधर? सोलाघाट, कारवार में. कारवार में चेक पोस्ट. कारवार से आया तुम? उधर 3000 दिया. बिल दिया? कुछ दिया? थोड़ा सा मालूम नहीं क्या गाइड इधर लाया, मालूम नहीं कौन लाया. गाइड, ड्राइवर, गाइड को बुलाओ इधर. होटल में पका सकते हैं ना. गाइड को बुलाओ. थोड़ा सा. हाँ, सारी थोड़ा सा. आपको, आप इधर पी रहे हैं, आपको मालूम नहीं इधर पब्लिक प्लेसेस पे पीना मना है? हाँ, मालूम नहीं साहब. कौन लेके आया तुम्हें इधर? गाइड लेके आया. गाइड किधर है तुम्हारा? बुलाओ उसको. बुला. ये फाइन, आप अगर पुलिस ने पकड़ा तो आपको फाइन पड़ेगा. चलो चलो, थोड़ा सा. आप कहाँ से आए हो? बेंगलोर से आया भाई. कहाँ से? बेंगलोर से. बेंगलोर कहाँ से? कर्नाटक. कितने दिन से गोवा में हो? अभी अभी आया. और कितने दिन के लिए आए हो गोवा में? नाइट को चला जाता हूँ. क्यों आए थे बेंगलोर गोवा में? क्यों? देखने के. गोवा तो देखने का है तो देख सकते हो, पी सकते हो ऐसा ओपनली. मालूम नहीं था, पी गया. हे आतां पळय हिंगा येवन रांदता प्लस सोरो पिता ओपनली पब्लीक. हेजें तुमचें कितें म्हणणें? हे सोरो बीन पियेता न्हू, गोवोरमेंटान सिगरेट सोरो ओडपाक किंवा हें करपाक तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलां कितें. आनी ट्युरिस्ट येता पळय तेंच्यांनी सोरो तर अजिबात घेवंक जायना, सिगरेट ओडूंक जायना, किंवा जे पळय ट्युरिजम स्पॉट आसता थंय अशी घाण करूंक जायना कितें. तर हेजेर पंचायतीचे कोणूय तरी आसता ते देखभाल करता कितें, आनी तेंचें कामूच देखभाल करून तांकां थंयचें हटोवपाचें कितें. तर अशेंच जर हे मिरामार सारके प्लेसीचेर जर अशें करूंक लागले जाल्यार सगळे ट्युरिस्ट येवन हिंगा घाण करतले आनी बेस गोळे करून उडयतले. ताका हेजेर पुलिसाचें हेजेर नदर आसूंक जाय. गवर्नमेंट है already, chief minister is on record कि he is bringing that legislation और the circular for banning of drinking and cooking in public places. Now after how much and where that we will debate on, because आमचे गोंयकार लोकूय पिकनीक करतात, तांकां कशें सांबाळपाक जाय तें सांबाळपाक जाय. हे जर येता ते खंय आज तुमकां सांगता की 1000 रुपया दिलो, ब्रायब दिलो आनी भितर सोडलो, हेजे इन्क्वायरी करपाक जाय. आनी असले असले जे सोडटा जाल्यार तांकां त्रास जावपाक जायना आनी असले कुकींग बंद जावपाक जाय, रस्त्यार जावपाक जायना, खंय जावपाक जाय. Specially tourist coming in from other states should not be cooking on the beaches or cooking on the roads. But गोंयकार आमचे भाव भयणी जे एवरी इयर मे म्हयन्यान खंय बिचीर वचून तेंचे एन्युअल बाथ घेता, those have to be exempted from this picnics of Goan families once in a year or twice in a year these people do. This should be exempted or designated points for Goan families for picnics should be also made by the Chief Minister. But whatever has happened today, I think CM has to take proper action against those culprits at the checkpoint, and also seriousness about there are now CM has given them new vehicles, 35 new vehicles of patrolling. Why are these patrolling vehicles not detecting these things? Because it's on the footpaths, on the roads that they're cooking. So CM also has to instruct the police department to look thoroughly into this nonsense.